Like, subscribe and get notified. A multi-vehicular accident was reported at Kakoda, Kurchurem, wherein a high-speeding car rammed a bike, a cycle, and another car on Monday. The accident has left two people sustaining severe injuries. The injured victims have been shifted to the community health center in Kurchurem. Police reached the spot to investigate the matter. हांव आसा काकोड्या आनी काकोड्या हांगा एक अपघात जाला आसा 4 गाड्यां भितर. आतां हांगच्या स्थानिक लोकांच्या म्हणण्या प्रमाणे एक कार खंय तुमी पळोवंक शकता, ही सिलेरियो जी कार आसा फाटल्यान ती धक्को लागून आसा, तिका तिणे खंय सारकी फास्ट आसलेली, तिणे खंय पयली एक स्कुटरीक धक्को मारलो आनी ती स्कुटर वचून सायडीन पडलेली आसा. तशेंच ती घुंवली आनी पळयात ती हांगा जी हुंड्याची कार आसा तिका येवन डॅश मारले, तिचे फाटले सगळे डॅमेज जाल्ले आसा. तशेंच स्कुटरीक पळयात, स्कुटरीचे जो बसलेलो आसलेलो तेका खंय तरी मार लागलेलो आसा आनी सायडीच्यान एक सायकलवालो वयतालो आपलें सामान घेवन, ते सायकलवाल्याक धक्को लागल्या कारणान तोय बी वचोन तेजी सायकली सकट सायडीन पडलो. तशेंच रस्त्यान एक चलोन वयतालो दादलो, तेकाय बी धक्को लागल्या कारणान गाडयेचो तो तेकाय बी हॉस्पिटलाक गेल्ले आसा आनी दोगूय जाणां सारके सिरियस इंजरीज जाल्ले आसा. आतां पळोवंक शकतात लोकांचें म्हणणें आसा की जे सायडीन जे खणपाचें जे काम आसा रस्त्याचें तेका लागून हे सगळे अपघात जातात. हांगा जुप करून सायडीन ज्यो गाडी आसा त्यो घेवपाक मेळना, ते खातीर जेन्ना कितेंय समज ब्रेक फेल जाल्यार सुद्दां हांगा सायडीच्यान घेवपाक मेळना. सो आनी हांगा आसा जे लोक आसा तेंचें म्हणणें आसा की जो गाडी चलयतालो जाणटेलो तो तेका खंय तरी गाडी ब्रेक फेल जालो म्हणून, पूण आतां ब्रेक फेल जाल्या कारणान तेका सायडीन घेवपाक मेळना, ते खातीर तेका अशें गाडयेक धक्के मारपाक पडले अशें काही लोकांचें म्हणणें आसा. सो आतां हांगा हे एक्सिडेंटाक जबाबदार कोण? आतां हे सगळे जे खणपाचे जी कामां आसा ही हांगा चालूच आसतात आनी त्या खातीर लोकांक रातची सुद्दां हांगा कितलेशेच एक्सिडेंट जाल्या आनी कितले जाणांचे जे हातपाय आसा हांगा मोडलेले आसा. हे खणपाचें काम कितले वर्सां चलतलें अशें हे जे स्थानीक लोक आसा हांगा विचारतात. सो आतां हे सगळे एक्सिडेंट जाल्लो आसा तितूंत 2 जाणां दुखापत जाल्ले आसा आनी तांकां हॉस्पिटलांत आयिल्ले आसा आनी जे कुडचडे पोलीस आसा हेजे जो मुखाल्लो तपास हे करतात. दोतोर सांग्यार वतालो आनी ही गाडी सावड्डे येताली आनी फाटल्यान स्कुटर येताली. ती येता आसतना तेगे ब्रेक फेल जाला आनी तो कट मारलो कितें खबर ना ताका, तो सावड्डेन भायर पडलो स्कुटरवालो आनी मागीर तो मारलो म्हणटा ती लागली की ती हाका आपलेली हेजे सगळीं भायर सरले. कोणा मार लागल्या? मार लागलो पण टॅक्टाक लागलो ताका. आतां हांगा येला, आतां व्हेला ताका हॉस्पिटलान व्हेला, 108 व्हेला. आतां पुलीस येयले, आतां पंचनामा चालू. आनी ती सायडीन सायकलवालो स्क्रॅपार लागतलो. ब्रेक फेल जालो म्हूण कशें कळ्ळें? आतां तो सांगता गाडयां बसले तेंका कोणा मार लागना? गाडयां बसले तेंका कोणा मार लागना? हांगे रस्त्याक काम चलता आनी कांयच येना आनी ते सगळें फोंडोन दवरला आनी सारकें तेंगे काम कांय ना. फातर सुद्दां तेंच्यान लायला, रातची कोण येता कितें कांय कळना आनी असोच डेली हो इन्सिडंट हेज्या पयलीं कितें जावपाक शकता ना. हें सांग मातशें तुमी कोण कॉन्ट्रॅक्टराक तेणी हें पळयचें. तेका एक्सिडेंट जालो तो धडये लागून जालो म्हणटा तुमी? धडये लागून ते कट मारले आहा तेणे, सोडून दवरले आहा, परत केबल घालता, कांयच तुका बरत ना कोण कितें करता म्हणून. जेसीबी हाडटा फंडा वयता. अशें पयले एक्सिडेंट जाले हांगा? ना, हो आज फर्स्ट जाला. ते एका सायडीन कोणोन दवरलो म्हणून फोंडोन दवरला आनी ते पयलीं सायडीन फातर लायताले ते म्हणल्यार रस्त्याक फंडा म्हणून अशें तेंगे कांयच ना. सांग्या वयल्यान सावड्डे वतालो, तो म्हाजे वाटेर आशिल्लो. पयल्यार तो गाडी खंयची ती व्हायट कलर गाडी, थंयच्यान भितरल्यान तो मातयेच्यान खंयच्यान तरी असो आयलो आनी फास्ट आयलो आनी डायरेक्ट घेवन म्हाज्या फाटल्यान मुगली. इतल्यान म्हाका खबर आहा फाटल्यान ती बायका कोणा मुगली कितें म्हाका कांय खबर ना. तो म्हाज्या फाटल्यान आशिल्लो दिसता बायक. आतां तुगे कारी कितें डॅमेज जाल्या? कारी कितें डॅमेज जाल्या? हय, कारी फाटलो एक्सल विक्सल तो गेला आनी टायर बी गेला, भायर गेले ते सगळे आनी दार बी गेले, दोनूय दार गेले. आतां तेजी कितें मिस्टेक आसा म्हण तुमी? मिस्टेक म्हणल्यार हय तो फास्ट आयलो न्ही थंयच्यान. आतां कसो कितें जाला म्हण फास्ट आयलो म्हाका खबर ना. म्हाका दिसता थंय ब्लॉक आशिल्ले तेणें ते सकयल घातले आसतली ब्लॉक, त्या ब्लॉकान तेका रावो पडटालो आनी म्हाका तेका लागून तेणें सकयल घातले आसतली आनी ते सकयल ते म्हाका दिसता अशें वयर आहा, मातशें वयर येवपा पडटा. थंय तेणें एक्सिलेटर जो दामिल्लो पळय तो तेका म्हाका दिसता कितें तरी जाला. ताणें तो ब्रेक म्हणून एक्सिलेटर कितें तरी दामला, कितें तरी जाला आनी तो डायरेक्ट मुगले. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.